नमस्कार हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हेरल्ड टीव्हीच्या कोबरा पुत्राक येवकार दिता. आपणाची गोरबेस पोतिनीच्या शिवानीच्या आनी तिची आवय जयदेवी चावन हिच्या भिरांकूळ मरणाक जबाबदार आसलेल्या गुन्यांवकार अनुरंग रजवाताक मडगांवच्या कोर्टान बेल नाकारली. गॅस सिलिंडराच्या बाफान फार जावन घोळिल्ली ही भिरांकूळ घडणी नोव्हेंबराचे 18 वास्को न्यू वाडे संतोशी माता देवलाशी घडली. Margao court denies bail to Anurag Rajawat, accused in the New Wade vapor cloud explosion. It was on November 27 that the Vasco police broke the silence and agreed that it was a vapor cloud accumulation that caused the fire. The police also acknowledged the fact that the knob of the store was open when the firefighters reached the house. Rajawat faces charges under Section 304, subsection A and 302, emphasizing the severity of dowry theft and the alleged premeditated murder. Furthermore, the demand for money by Rajawat's mother adds weight to the dowry harassment aspect, as corroborated by the victim's brother. Bureau Report, Herald TV. मंगळारा दीस एके SUV गाडयेन धपको दितच धांवते मोटरसायकलीचेर आसलेलो 50 आनी 1 वर्सांचे पिरायेचो किटू बेहेरा ह्या संवसाराक वतरलो. SUV गाडयेचो गुन्यांवकार आसलेलो चलोवपी नारेश जैन सद्याक पुलिसेन बोन आसा आनी ह्या म्हयन्याच्या जानेराच्या शेवटाक पर्यंत तो पुलिसेंतूच आसतलो. ताचे बेल एप्लिकेशन ब्रेस्तारा दीस म्हापशेंच्या डिस्ट्रिक्ट नितीदारा मुखार मांडलें. ताचे आड आसलेली केसीचो आदवोगाद राल्स्टन बारेटोन केसीच्या पेपरांत सांगता तात्पुरती सर्टिफिकेट दिवन तशेंच सेक्शन 304 हाचो उल्लेख करून आनी चलोवपी आपूण सोरो पियेला म्हूण जाणा आसलो अशें सांगून तिका बेल दिना जावंक मागलें. गुन्यांवकाराचो आदवोगाद मायकल नाझारेतानूय आपणाचें सांगणें मांडलें. नितीदारान ते विशीं फुडली केस जानेराची 23 थारायल्या. तशेंच गुन्यांवकाराच्या रोखताचे नमुने दिवचे म्हूण नितीदारान हुकूम दिला. हे विशीं चालू आसलेली चवकशी PSI वामन नायक पळयता. SUV driver accused in the fatal collision at Porvorim denied bail as the court sets further hearings. The private SUV, illegally rented and driven by a tourist under the alcohol influence, collided with Kittu Behera's specially designed two-wheeler near a supermarket along the National Highway at around 5:30 a.m. Behera, a disabled resident of Duler in Mapsa, succumbed to injuries at Goa Medical College in Bambalan. The accused SUV driver, Naresh Jain, a native of Vasai Palghar in Maharashtra, faces charges under Section 304 along with the IPC Section 279 and Section 185 of the Motor Vehicle Act for rash driving and driving under the influence of alcohol. Sai Prasad Khulbe for Herald TV. ब्रेस्तारा दीस पोणचे पाट्यार पेट्रोल पंप आसा ताका लागसार आसलेली पूण कोणूच राव नासलेली इमारतीक उजो पेटलो. उजो पालोवपी मनीस वेगी उजो पालोवन परिस्थिती ताब्याकाल हाडूंक आयले. उजो पालोवपाचे मनीस येवचे पयलीं थंय शेजाऱ्यांक आसलेल्या दुकाना वेल्यांनी पेटलेलो उजो ताब्याकाल हाडपाचो यत्न केलो. ते कोणूच राव नासलेल्या भोव आदल्या बिल्डिंगान कायद्या आड भायल्या राज्यांतले आयलेले कामदार रावतात आनी थंयसर ते रांदतात म्हूण थंयच्या लोकांनी सांगलें. उजो पेटलो ते विशीं दुबाव उक्तावन थंय रावतात ताका लागून तो उजो पेटलो जायत म्हूण थंय रावपी लोकांक दुबाव उक्तायलो. विचित्र म्हणल्यार हाचे पयलीं थंय भायल लोक रावता म्हूण लागू जावपी अधिकाऱ्यांक कोडीत करून पर्यंत कसलोच उपाय घेतलेलो दिसूंक ना. आयज हिंगा उजो पेटलो आसा ओल्ड कोरिना बार लॉजिंग आनी अजंता रेस्टॉरंटान. ओके. सो हिंगा कितें जाला मायग्रंट लोक रावता म्हटल्यार कितें आहा कॅप्चर केला ते भशेन येता फूल तेंचे कितें वस्तू आसता म्हटल्यार चादरां आसता तिंका कितले दावडयले ते आयकना. सो ते रांदूंक सोदता हिंगा रांदता बिनता आयज तेंका लागून हिंगासर उजो पेटलेलो आसा. ओके. तुका कितक्यांक कळ्ळें ते उजो तुजें शॉप दुकान सायडीनूच आहा न्ही? हय कितें जालें हिंगासर कोण एकलो भुरगो वयतालो तेणें कितें म्हणपाक लागलो की उजो पेटलो म्हणलो. हांवें आनी वगत करूंक ना. उदक आमचें आसलें पळय तें हांव मारपाक स्टार्ट केलो. मागीर आमचो पंप आसा पंपा वयल्यार मागीर फायर फोर्सीक हें केलो कॉल करून मागीर ते केलें पालयलो आतां. हय घाटया येवन रावताय रातची हांगा? हय रातचे मायग्रंट सगळीं गांठिया हिंगा येवन रावता. ओके ओके. भितर घाणूय केल्लें आसा न्ही? घाण करता सगळीं वाटे इशी करता. आमी म्युन्सिपालिटीक फोन मारता तिंका कितें करता धांवडे सद्दां आमकां धांवडोवचें पडटा. कित्याक डेंजरस आसा सद्या पडपाक आहा. ह्या पावसान कितेंय जावंक शकता कोणाचो जीव लागून वचपाक शकता. ओके न्ही? सारकें सिट्युएशन पळय कितें आहा तें कळमेल्ले बिल्ले कडमेल्ले आसा सारकें आनी पडटा ते फातर मदें स्लॅब पडटा तो.
आणि वाटे चालू हा लोक वयता लोक येता वयता ओके, हे सारखे ओके. डेंजरस सारखे आसा म्हापशेंचे नगरपालिकेन दुकानांचे भाडे वाडयला ताचेर निशीत मारूंक म्हापशेंच्या धंदेकारांनी आपणाची मार्केटांतली दुकानां बंद दवरली. तांणी मोर्चा काडून आपणाचो ताळो उबारलो आनी भाडे वाडयला ते फाटीं घेवचे म्हूण मागला. रेझोल्युशन घेतला की तुमचे भाडे आसा पळय ते 156 वयल्यान डायरेक्ट 300 पर्यंत म्हणजे आमचे भाडे डबल करपाचो जो रेझोल्युशन घेतला पळय तेचो विरोध करपाक आमी आयज सगळे हांगा जमला. आतां कसो विशय कसा आमी जेन्ना आमकां कळ्ळें न्यूजार येयले मिडिया रिपोर्ट जालो तेन्ना आमी इमिडिएटली एक निवेदन दिलें सीपीक तशेंच सीओ की आमी बाबा हें आमकां मान्य ना. तेका आतां जालें 8 तारखेक आमी निवेदन दिल्लें. आमकां कितें सांगलेलें आमी रोखडेच डिसिजन कितें तें घेता तुमचें निवेदन आतां पावलां म्हणून आमी 8 दिसाचो टायम दिल्लो. तो टायम जालो मागीर आमी वचून माननीय आमदाराक मेळ्ळे म्हापशाच्या. तेणी आमकां सांगलेलें की बाबा हे आपूण तेंचे कडेन उलयता 8 दिसान कितें तो तोडगो काडया. जाल्यार ते 8 दीस जावन गेले परत 8 दीस जावन गेले म्हणून आमकां ह्या विकान आपयल्ले. तर आतां आयज आमी सीपी आनी आमदार आयज आमदाराचो दीस म्हापसा म्युनिसिपालिटी येवपाचो म्हणून आमी आमदार आनी सीपी दोगी वांगडाच मेळटले म्हणून आमी हांगा जमलात. आतां विशय कसो हे भाडे वाड आहा पळय ती आमचे सारखे मुळाचेर येतली. आमकां अजिबात मान्य ना. ऑलरेडी आमचे भाडे 10% वर्साच्या वर्सा वाडटा. ही समजा ही आनीक वाड केली न्हू जाल्यार आमी सगळे जे आसा दिसता तुमकां हांगा पळय जे मोजके आतां कितें जाला सगळे बाजार गोंयचे भायर गेल्ले आसा. आमचे जे आमी गोंयकार दिसता पळय ते दिसचे ना. हे आमकां सांगपाचें आसा सरकाराक. हो सगळो विषय आमकां सगळ्यांक खबर आसा हे आमी गृहीत धरूनच सिद्धेशान सगळ्यांक सांगला. पण पळोवपाक गेले जाल्यार हाऊस टॅक्साचेर एक पयलीं उलया. हाऊस टॅक्स तेंच्यांनी डायरेक्टली 100% वाडयलो पळय तो वाडयल्या उपरांत फक्त म्हापसा मार्केटा खातीर वाडोवंक ना तेंच्या अख्ख्या म्हापशा सिटीक वाडयलो. सो वाडोवपाची जी पद्दत आसा पळय 100% डायरेक्ट वाडप हे खंयच्याच रूल बुकानूच दिसना. कोण एग्रीमेंट बसून करता कोण रिन्युवलाचो पिरियड आसता तो एक 10% 15% वाडयता. वाडोवपाची एक पद्दत आसा. गव्हर्मेंट पेट्रोल बसून वाडयता तेन्ना डायरेक्टली 100चे 200 रुपया केन्नाच करचे ना. रुपया करून इल्ले करून वाडयतले. सो खंय तरी एक काळजान आमच्या म्युनिसिपालिटीचे जे कावन्सिलर आसात तांकां काळजान म्हाका दिसता राम ना. तांकां दिसता कितें की ज्या प्रमाणे ते आपूण करता ते फायनल तांकां सेन्सिटिविटी म्हणटा पळय जाय इलेक्टेड बॉडीक जिखून येयलो लोकांची कितें समस्या आसा ती ताका कावन्सिलरांक समजता जाल्यार ते अशें डिसिजन घेवचे नासले. अशें डिसिजन घेवपा खातीर सारकें कठोर हें जाय ताका हार्ड जाय म्हणजे ते तुमचे पडप पाड आमी आमचे पयशे भरतले हांगासर ट्रेजरी भरतले अशें केन्ना जावंक जायना. आमी तेज्या खातीर हांव आतां हेजो मेंबर ह्या नात्यान म्हापसा मर्चंट एसोसिएशनचो मेंबर ह्या नात्यान आमी सगळ्यांनी एक कमिटीन एक हें केल्लें रिप्रेझेंटेशन डीएमएकूय बी केलां. आमचे ते डीएमएच्या टेबलाचेर आसा ते रिप्रेझेंटेशन की हे वाडत आसा पळय हाऊस टॅक्साची ही चुकीची आसा म्हणून. ही केल्लेली आमी सादारण फाटल्या मार्च म्हयन्याच्या आसपास. आनी तसो पळोवपाक गेलो जाल्यार आमचो वेपाऱ्यांचो सगळ्यांचो जो हो समस्या आसा पळय ती एक तरेची विकृती कशी जाल्लेली आसा म्हापसा म्युनिसिपालिटी आनी वेपारीचेर आमकां जो अन्याय जाता. तकली वयर आसरो नासलेली जी पणजी रस्त्याचेर आगातूय रावतात तांकां सोडून काडूंक मोजत दिवंक पणजेचे महापालिकेन आनी ईआय सादाय ह्या समाजीक संस्थेन सांगातान फुडारपण घेतला. हो वावर आतां घेतलेल्या पंगडान आसरो नासलेल्या सगल्यांक एकठांय करून महापालिकेक लागीं आसलेले एका थारायलेल्या जाग्यार हाडली. ताची सगल्यांची सारकी वैजकीत तपासणी करतच ताका बरेपणान रावंक दुसऱ्या उपायाची वेवस्था जावं पर्यंत ताची जतनाय घेवपाची जबाबदारी ईआय सादादान आपणाचेर घेतल्या. Corporation of the City of Panji, in collaboration with the social organization El Shaddai, undertook a city-wide initiative to identify and assist homeless individuals on the streets of Panji. The team gathered all homeless individuals and brought them to a designated area near CCP. Following a comprehensive medical checkup, El Shaddai committed to providing care and support to the homeless until suitable alternative arrangements can be made for their well-being. Sagun Gowde for Herald TV. पुढची कादंबा बस स्टँडाची आनी पाट्यार आंबेडकर बागेशी रस्त्यार मुखेलपडी सदांकाल डिझॉल पडलेले आसता ताका लागून एक कोर मॉडर्न वो टर्न आसलेलो जागो मोटरसायकल चलोवप्यांक एकदमूच भिरांतीचो जाल्लो आसा. ह्या वाठारांत ह्या रस्त्यार डिझॉल पडलेले आसा ताका लागून गाडयो चलोवप्यांचो सुरक्षेचो उस्को आसला आनी ह्या जाग्यार रस्त्यान वचप्यांक
उपसेप जावपाची भिरांत आसा. ही अडचण जाता तितली बेगीन सुटावी करूंक व्हडलो उपसेप जावचे पयलीं उपाय घेवचो म्हूण थंयच्या लोकांक मागला. ह्या वाठारांत नेटान गाडयो चलयतात त्यो ताब्याकाल चलोवंक आनी सुरक्षेची खात्री करची म्हूण लोकांक मागला. ब्रेस्तारा दीस पुर्वच्या पुलीस स्टेशनान आपणाचे शिमे भितर येवपी वाठारांत सोदपूस चालू केली आनी सारक्यो नंबर प्लेटी नासलेल्यो तशेंच सायलेन्सर मॉडिफाय केलेल्यो 5 मोटरसायकली सांपडायल्यो. गुन्यांवकारा आड कायद्याचे उपाय घेवपाची रीत चालू आसा. काळ्या हारशांच्या गाडयांचेर, सारक्यो नंबर प्लेटी नासलेल्यो गाडयांचेर आनी बोबाळाचें पोल्युशन करपी मॉडिफाय केलेले सायलेन्सराच्या गाडयांचेर बारीक नदर दवरपाचे प्रयत्न चालूक दवरूंक पुर्वच्या पुलीस स्टेशनांची येवजण आसा. दक्षिण गोंयांतली रॉस्पिन रॉड्रिगीस ही पिंग रिक्षा चलोवपी पयली वस्तुरी ताल्ली. रिक्षाची बाडी मारून ती आपणाच्या गोराब्याचे उदार पसंत करता. तिच्या भावान तिका हो वाव आतान घेवंक नेट आनी तेंको दितोच तिणे हॉटेलांतलें हावजकीपिंग काम सोडलें आनी आपणाचो स्वताचो धंदो सुरू केलो. फाटले 5 म्हयनेंतान हो धंदो सुरू केलेली रॉस्पिन भाडें घेवन मडगांव येता वेता. तिची ती रिक्षा इलेक्ट्रीक आनी आपणाक भाडें मेळटा तातूंत ती खुशाल आसा. सुरवातेक ती रिक्षा चलोवंक फाटीं फुडें जाताली, पूण उपरांत भावाच्या मार्गदर्शनाखाल 2 साताळे मोदी रिक्षा चलोवंक शिकतोच ती आतां विस्वासान रिक्षा चलयता. दक्षिण गोंयांत पिंग रिक्षा चलोवपी सद्याक एकलीच आसा म्हणटच तिका लोकां कडच्यान बरेंपण मेळटा आनी तातूंतल्यान दुसऱ्याय वस्तुऱ्यांनी आपणाचो स्वताचो धंदो सुरू करूंक ती दुसऱ्यांक सूट थारता. म्हजें नांव रॉस्पिन रॉड्रिगीस आनी हांव रिक्षा चलयतां आनी म्हगे रिक्षा हे मोबोर मारगांव आनी अशें करून क्लोज बाय आनी ती इलेक्ट्रीक लायटीचेर चलता. आनी ही घेवपाक म्हाका पयलें म्हगे भावान हें केलां मुखार काडला. मागीर हांव मातशें हें जालें कितें चेवळो अशें को चलयना बायल अशें को चलयना. मागीर हांवें म्हगे फ्रेंडाकूय जालें म्हगे भाव अशें अशें सांगता. भावान फ्रेंडान मुगे फट हें केलें म्हाका आनी इनकरेज केली घे आमी आहाय थंयसर. आनी मुगे भावान आनी मुगे फ्रेंडान म्हाका हेल्प केला सगळी पेपर वर्क बी करपाक. बेंजीम बी वचपाक EDC 2 घेयला हांवें आनी म्हाका लोटरी क्लबान हेल्प केला. तेणें म्हाका हें केलें पयशा हें केला आनी पंचायतीनूय हेल्प केलें म्हाका घेवपाक आनी आमगे सरपंचानूय उमेद दिला चलय. आतां गिरायक कशें येता? गिराक सद्याक चड ना कित्याक ती पयस वचना. गिराक जायत येता पूण पयस मागताय. मागीर पूण चार्जींग पॉयंट बी ना सो हांव बोगलेरी हें कोता थिंगसोन एअरपोर्ट देखून वयता थिंग कोतालें. मागीर हांवें म्हळ्यार हांव मुगे हेचे भावान येतालें तशें म्हाकाय थोडी कार्य केली आनी हांव मुगे धाकलें बिजनस ओपन कोतो म्हूण हांवें हें केलें फॉर्ड केलें आनी हो रिक्षा घेयलो आनी आतां म्हाका हो 5 म्हयनो रिक्षा चलोवता आनी हांव खुशाल आहा एकदम बरें जाता रिक्षा चलोवपाक. वो दुसऱ्यांगे सगळ्यांगे तामसाक ते चोवपाक सगळीं बरें. आनी हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आमगे लोटरी क्लब सरपंच भाव फ्रेंडा. हांव दितालें मागीर मुगे भावान म्हाका हें केलां शिकयल्या एक 8 दीस देखून भाव म्हजे बरो आहलो. मागीर आनी एक 8 दीस देखून हांव भाव घेवन हांव गेल्लें. मागीर आतां जाता म्हाका लोकांचो रिस्पॉन्स कसो मेळटा? लोकांगे रिस्पॉन्स सारको बेस्ट सारको. ती सगळी म्हाका तामसाक माताय आमकां दुसऱ्या बायलांकूय ती उमेद केल्या अशें कोन्न आनी मुखार आमी अशें कोन्न घेवपा हें कोतली न्ही ट्राय कोतली सगळीं जावं बायलो जावं आमगे गांवचे लोक बायल लोक हिंगा मारगांव देखून गेल्यार सगळे हॉट नासलो देखून तामसाक कोताय. फर्स्ट लेडी इन सावथ गोवा मुगे मॅसेज कशी म्हणजे दुसऱ्या बायलांनी मुखार सरपा आनी ट्राय करपा आपल्या पांयाचेर उबो रावपा आनी आपल्यागे घर सांबाळूंक भुरग्यांक ओके दीस डेली ब्रेड. 4th ऑल गोवा वेटरन्स फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळांत बार्देस वेटरन्स पंगडान नुवे वेटरन्सा आड 1-0 गोलान जैत सोडले.
मातोरा युनायटेड क्लबान घडून हाडलेलो हो खेळ बुधवारा दीस कुर्तोरी DYSA आच्या मैदानात जालो. जोईताचो गोल जूड फेर्नांडिसान मारलो आनी ताच्या गुणादीक खेळाक लागून ताका शेवटी मॅन ऑफ द मॅच पुरस्कार भेटयलो. Inasi Narona for Herald TV. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेच. हेराल्ड TV कोबरापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.